बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. मरण म्हणटा आसतना आमकां दूख भोगता. कपुजीन फ्राद आनी क्रिस्तचो याजाक म्हणटा आसतना आनीकी चड दूख भोगता. भावार्थी आमी क्रिस्ताक वेंगलेली. क्रिस्तस आमचो बरवसो आनी क्रिस्तस आमचो शेवट म्हणून फातयेवन जियोवची आमी. मोगाच्या दुखेस कुटुंबाच्या सांद्यानो कपुजीन फ्रादिनो याजाकानो धर्म भाव भयणीनो आमचो भाव फादर क्लिफर्डाक आदेश मागच्याक देवा थंय भेटोवच्याक देवाच्या घरा फाटीवेच्या पयण्यार मागण्याचो सांगात दिवंक आमी सर्व हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या. होली ट्रिनिटी प्रॉविन्स कर्नाटका ह्या प्रांताच्या सर्व कपुजीन फ्रादींच्या नांवान तशेंच आमचो महान वडील जनरल मिनिस्टर रोमांतलो तांच्या नांवी कर्नाटकाच्या सर्व बीस साहेबांच्या नांवी प्रत्येक तरान आमचो मोगाळ बीस साहेब पीटर पॉल सल्डाना कोडियाळचो हांगासर आमच्या मोगान आमच्या संगी आसा तांच्या नांवान सर्व दियोसिसांच्या याजकांच्या नांवान धार्मीक भाव भयणीच्या नांवान प्रत्येक तरान तुमकां कुटुंबाच्यांक दुखेस्त आवय भाव भयणी कुटुंबाची मोगाची अभिमानी तुमकां सर्वांक आमी सर्व बुजावण पाठयता. देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां आमच्या मागण्याचो फाटिंबो बसयता. आमच्या भावा फादर क्लिफर्डाक अमर जिविताक अर्पण करता आसतना प्रप्रथम जावन देवाक आमी अर्घां दिता. कुटुंबांत जल्मोवन देवापोण्याक फाळो दिवन कपुजीन वर्दींत आंगवण्यो करून क्रिस्ताचो याजक जावन एक धार्मीक रिलिजियस जिणी जियोवन क्रिस्ताच्या शेतांत वावरून क्रिस्ताक परगट केल्ल्या तुका भावा आमी आभारी जावन आसा. तशेंच देवाक आमी तुका अर्घां दिता. क्रिस्ताचो याजक सान फ्रांसिसाचो पाटलावदारी अशें क्रिस्ताची बरी खबर परगट करून लोकां थंय क्रिस्ताची वळख दिवन क्रिस्ताच्या उतरांचेर फातयेन दवरून कश्ट जावं दूख जावं पिडा जावं सूख जावं संतोश जावं दूख जावं बेजारायंत क्रिस्तस सर्वस्व म्हूण लेखून क्रिस्ताक वेंगल्ल्या तुका भावा आमी अमर जिविताक आतां तुज्या पयण्यार आमच्या मागण्याचो सांगात दिता. सर्गींचें जिवीत तुका मागता. जशें क्रिस्तान आमकां बसयलां हांव जावन आसा जिवीत आनी पुनर्जिवनपण. जो कोण म्हाका फातयेता तो ससनाचें जिवीत जियेतलो. ह्याच जिविताक तुका आमी अर्पण करता. आमच्या देवादीन बाबा याजका क्लिफर्ड वसत दुकांत आसच्या ताच्या कुटुंबदारांक आनी कॅपुचीन वर्दीच्या सर फ्रादींक ह्या कोवेंताच्या सर सांद्यांक समेची बुजावण लाबोवन दी म्हणून मागया. तशेंच आमच्या भावाक ससनाचो विशय मेळच्याक पातकांचें बोगसाणें जें आमी पातयेता तें ताका आनी आमी सांत वांटो घेवच्या आमकांय लाबोवन दी म्हणून आतां आमच्या पातकांची दूख धरया. प्रार्थुया. मोगाळ बापा क्लिफर्ड तुज्या साकराक ह्या संवसारांत याजकपणाचें मणियार्पण दिवंक तुका बरें दिसलें. ताका आतां सरकार महिमेवंत करून
त्याच मणियार्पणाचे इनाम दी म्हण आमी मागताव. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सांत पावलान फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. तुमचे मास क्रिस्ता जेजूचे मास जावं. सैमान तो देव तरी त्या समासमपणाक तो लाभदोन रावलो ना. बगर मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टीक पडलो आनी आपणाकच कालतो करून मरणा पर्यान कुर्साच्या मरणा पर्यान तो विधेय जालो. देखून देवान ताका अति ऊंच उबारलो आनी सर्व नांवां प्रास व्हडतें नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशी वेली भगवा जय म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिंबी. सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगटी जय म्हूण हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी. देवाचें उतर हें. सर्वेस पोरासमो समकाता जीवंताच्या गावांता सर्वेस पोरासमो समकाता जीवंताच्या सर्वेस पोरासमो समकाता जीवंताच्या गावांता सर्वेस पोरासमो समकाता सर्वेस पोराच्या मोगा काळीस मोजे ताका उलो मारलेल्या ताने कांदिले जिवंताच्या गावांता सर्वेस पोरासमो समकाता मरणाच्या सर्पासानी म्हाका वेडो घालो खंती दुखेन बुडलेल्या सोम्यांनी वारलो जीवंताच्या गावांता सर्वेस पोरासमो समकाता कितलो दयाळ सर्वेस काकुळतीन भरलोलो दुबळ्या धाकट्यांक राबतलो मोगाळ देवांचो जीवंताच्या गावांता सर्वेस पोरासमो समकाता जीवंताच्या गावांता सर्वेस पोरासमो समकाता
परवेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे असो सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सम्या त्यावेळी जेजून म्हळें हांवच तो सर्गीन थावन देवून आयलोलो जीव उंडो हो उंडो खाता तो सासणाक जियेतलो संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मास तितल्यार जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले आनी आमकां आपलें मास खावंक दिवचें जाल्यार कशें देखून जेजून तांकां सांगलें सतच हांव तुमकां सांगतां तुमी मनशा पुताचें मास खेल्लें खरीत आनी ताचें रगत पियेल्लें खरीत तुमचे थंय जीव आसचो ना जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय सासणाचो जीव आसा आनी निमाण्या दिसा हांवूच ताका जिवंत उठयतलो कित्याक म्हजें मास खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेतां जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवूय जियेतां तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो हो सर्गार थावन देंवलोलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी खेलो त्या उंड्या बरी न्हय ते मरण पावले पूण जो कोण हो उंडो खाता तो सासणाक जियेतलो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त थंय भोवमोगाच्या भाव भयणीनो एक फावटी एका आश्रमांत शिष्य विद्यार्थी एका संगतीचेर तर्क करनासले तर्काचो विशय ह्या आमच्या मरणा उपरांत अनेक जिणी आसा गी आमकां ताणें जायतो वेळ ह्या तर्कांत खर्चिलो उपरांत तर्का उपरांत थोडे म्हणाले ह्या विशयांत आमकां कांयच कळीत ना त्या विशयांत आमी उलोवचें समानय उरल्या थोड्यांनी म्हळें ह्या आमच्या मरणा उपरांत अनेक जिवीत जिणी ना आसलें जाल्यार आमचे फुडें गेल्ले कोणी तरी फाटीं येवन आमकां ताच्या विशयांत कळीत आसलें येदोळ म्हणसर आमच्या मनशाच्या ह्या मानव चरित्रेंत कोणेंच तें सांगलें ना कळीत केल्लें ना आनी थोडे उपरांत म्हणाले हे जिणे उपरांत अनेक जिणी खंडीत आसूंक पुरो पूण तो एक मिस्तेर आमच्यान समजूंक जायना आमी समजून घेवंक शकना तांच्या सवालांक सारकी निगंट जबाब तांकां मेळूंक ना देखून अखेरेक ते तांच्या गुरू सरशी वेतात आनी ताका विचारी गुरुजी आमच्या मरणा उपरांत अनेक जिणी आसा गी इज दर लायफ आफ्टर आवर डेथ हो गुरू थोडो वेळ चिंता आनी नियाळ केल्या उपरांत म्हणटा तांकां ह्युमन नेचर सजेस्ट दॅट दर इज लायफ आफ्टर डेथ मनशापण आमकां सांगता की ह्या आमच्या जिणे उपरांत अनेक जिणी खंडीत आसतली आवर डिझायर फॉर हॅपिनेस क्लियरली शोज दॅट दर इज एन इटर्नल हॅपिनेस आमच्या जिणेंत ती आसच्या एक उर्बा आसक्ती संतोशा खातीर आसची ती आसक्ती आमकां दाखयता की खंडीत जावन सासणाचें जिवीत आसतलें आनी थोड्या वेळा उपरांत तांचें रिएक्शन पळोवन हो गुरुजी म्हणटा पळया तुमच्या तर्काचें सवालच समाना
आमच्या मरणा उपरांत जिवीत आसा गे म्हूण विचारचे बदलाक आमच्या मरणा पयलें जिवीत आसा गे. इज देर लायफ बिफोर आवर डेथ. आनी जर तर तो म्हणटा आमच्या मरणा पयलें आमी बरी जिणी जियेता, एक बरें जिवीत आसा, खंडीत जावन ह्या आमच्या कुडीच्या मरणा उपरांत सासणाचें जिवीत आसतलें. आनी हाका साक्ष मोगाच्या भावा भयणींनो, जेजूचेंच जिवीत, खुर्सार आमच्या खातीर जीव दिल्ल्या जेजूचें जिवीत, ताची जिणेची शिकोवन, जायत्या संतां भक्ताची शिकोवन तीच जावन आसा. आयच्या पयल्यांत आमी आयकलें सांत पावल म्हणटा देवान जेजूक जिवंत करून सासणाचें जिवीत दिलें, ताका मरणांतलो उठयलो. कित्याक? तो खालतीकायेन विधेयपणान सदांच देवाची खुशी करून जियेलो. आमचो संस्थेचो वडील सांत फ्रांस्क पळया तुमी, ताच्या मरणाची केन्नाच भिरांत नासली. मरणाक ताणें भयण म्हूण प्रबोधीत केल्लें. खरें पळोवंक गेल्यार ताच्या संवसारी मरणाक सदांच तो आशेव नासलो. कित्याक? तो चिंतलो ती सासणाच्या जिविताक एक वाट. आनी कित्याक? तो बरी खरी क्रिस्तांव जिणी, क्रिस्ता सारकी जिणी तो जियेलो. आनी तो अखेरेक बरयता, भावानो म्हजी जिणी हांव बरी करून जियेलां. सर्वेस पोर तुमची जिणी बरी करून जियोवंक तुमकां आदार दिवंक. सांत पावल अशेंच बरयता तिमोथी ताच्या पत्रांत, तिमोथीक बरयल्या पत्रांत, भावानो भयणानो म्हजें झूज हांव झुजलां, म्हजी धांव हांव बऱ्या तरान धांवलां. तुमची जिणी तुमच्या आपोवण्या प्रमाणे बरी करून जियोवंक प्रयत्न करा. मोगाच्यानो हांव चिंतां आमचो भाव क्लिफर्ड आमकां सगल्यांक हेंच आज सांगूंक सोदता. आज ताच्या मरणांत तांणी देवाची खुशी केली. आज मात्र न्हय, ताच्या क्रिस्ती जिणेंत तो सदांच देवाची खुशी करून जियेलो. आनी उपरांत रिलिजियस जिणेंत, ह्या ताच्या याजकपणाचे जिणेंत, ताच्या प्रोफेशना उपरांत आमी पळयता हर एक घडये मरता म्हणसर, मरण आयिल्ल्या त्या घडये म्हणसर ताणें भोव खालतीकायेन, मोगान, विश्वासान देवाची खुशी करूंक प्रयत्न केलें. थोड्या वर्सांतावन ताच्या तरणाट्या प्रायरूच ताका विविध पिडा येयलेली. ते सगळे सोंसणीकायेन, मोगान, भावार्थान ताणें सोंसिल्लें आसा. ताका लागींसून वळखले आमी खंडीत जावन सांगूंक शकता, ह्या आमच्या भावान सदांच देवाची खुशी करूंक ताच्या जिणेंत प्रयत्न केल्लें. तो एक बरी जिणी जियेला आनी तो सासणाच्या जिविताचे पयणार आसा. आनी मोगाच्या आयच्या वांजेलांत आमी आयकलीं उतरां. जेजू म्हणटा हांवूच तो सर्गीचो उंडो, हो उंडो खाता तो सासणाक जियेतलो. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय सासणाचो जीव आसतलो आनी निमाण्या दिसा हांवूच ताका उठयतलो. मोगाच्यानो क्लिफर्ड आमच्या भावान एक याजक जावन ताच्या याजकी जिणेंत हर एका दिसा जेजूक ह्या जिविताच्या उंड्याक स्विकार केल्लें. होच उंडो ताणें हेरांकी वांटून आमकांय जिविताच्या वाटेर चलूंक आदार दिल्लो. अशें आसता खंडीत जावन आमची पातयणी आनी जेजूच्या उतरार पातयेन आमी सांगीत तो सासणाच्या जिवितांत भागीदार जाला. भाव क्लिफर्ड एवकरिस्ताचो एक मोगी म्हणयेत. एवकरिस्ताचो देवाच्या उतराचो ताका भारी मोग आसलो. खंयच्या पाद्र्यावांनी, खंयच्या फिरगजेंत, खंयच्या दियेसेजींत ताका मिसाक शर्मा दिवंक, नोवेना दिवंक आपयल्यार तो थंय वेतलो. कितल्या पयस जावन दी ताणें जायतीं पयणां केल्लीं आसात.
आनी थोड्यांनी म्हणचें आसा अशें पैण करना सोमा खायनासतना जेवी नासतना ताची भलायकेची पर्वा करिनासतना तो गेल्लो आसा. तोच एवकरिस्ताचो सोमी ताचे सवें आज आसतलो म्हणली आमची सगळ्यांची पातयेणी. मोगाच्या न्हू मार्टीन हेल्डेगर अशें बरयता, एज सून एज वी आर बॉर्न वी आर ओल्ड इनफ टू डाय. द मोमेंट यू आर बॉर्न यू आर ओल्ड इनफ टू डाय. जल्मले घडये थावनच मोरूंक आमी म्हातारीं जाता. मरणांक प्राय ना, आवकाक नियम ना म्हणटा एकलो. मरण आमकां केन्नाय येवयेत, खंयच्या वेळार खंयचे घडये खंयचे परिस्थितींत आमी मरतले म्हूण आमकां कोणाच्यानच सांगूंक जायना. पोरूं आशिल्ले थोडे आमच्या कुटुंबांचे आमचे मोगाचे ह्या वर्सा आमचे संगी नांत. आदल्या म्हयन्यांत आशिल्ले आमचे संगी आज नांत. काल आशिल्ले पोर आशिल्लो आमचो भाव आमचे सभेन तो आज ना. आज आशिल्ली आमी फाल्यां उरतले आमच्यान सांगूंक जायना. पळय मोगाच्यो न्हू, आमच्या मोगाची मनशां तांच्या उतर प्रायेर मरतना आमकां तितले बेजार जायनात. कित्याक आमी म्हणटा तांचें मरण ताचें मरण तिचें मरण स्वाभावीक, ती ताची जिणी जियेला. पूण कोणीय मनीस या कोणी एकलो ताच्या भुरग्यापणाच्या प्रायेर तरणाटे प्रायेर उतर प्रायेक पावनासतना पयलेंच मरण पावल्यार आमकां दूख भोगता. हें कित्याक घडलें? हाका कारण कोण? देवान अशें कितें केलें? देवान ताका राखूंक जावना गी? एका फादऱ्याबाग एका रिलिजियसाक राखूंक जावना गी? अशें आमच्या मतींत जायतीं सवालां उरतात. घरच्यांच्या खंडीत जावन ताच्या मोगाच्या मनशाच्या मतींत ही चिंतनां आसात. ताचे मायन म्हळें हें कितें जालें, अशें जालें. आमकां इफ्रादी भावांक हें भोगता. पूण मोगाचे भाव भयणीनो, आमी धैर्यान सांगेत. क्लिफर्डाच्या मरणा वरवीं आमच्या मतींत जायतीं सवालां उदेला तरी आमच्या आमचो भावार्थ आमकां सांगता ताणें देवाची खुशी कर तो ताचे सरशी फाटीं गेला. आमच्या ह्या भावान देवान आपोवणी दितना धैर्यान ताका तकली बागोवन हांव तुजे संगी येवंक तयार आसा म्हूण देवाची खुशी कर तो ताचे सरशी गेला. आनी भावार्थान आमी ह्या सगळ्यांनी स्वीकारसूंक जाय म्हूण देवाचें उतार आमची लितुर्जी आज आमकां आपोवणी दिता. खंडीत जावन मोगाच्या भाव भयणीनो, क्लिफर्डान ताच्या मरणांत ती देवाची खुशी केला. देवाच्या कुशेक खालती मान घालून विधेयपणान तो चल्ला. आनी ताचे वरवीं ताका आपयलेलो देव ताका सासणाचो जिवीत ताका सासणाचें जिवीत फावो करून दी म्हूण ह्या मिसांत आमी सगळीं मागया आनी आमी सगळीं सांगाता गावया. सासणाचो विशे सर्वेस्व आनी निरंत प्रकाश ताचेर फांकय. सासणाचो विशे सर्वेस्पोरा ताका लाभय आनी निरंत प्रकाश ताचेर फांकय. Maria
Krista दर्या सारखे उदार काळीस बापा तुझे Krista दर्या सारखे जीवन मुझे सोनिया मूर्ते देणे माका संसारिया बोयना सांगे करे बलिदान म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या आपणाने आमच्या आणि एका पवित्राच्या दबाव श्रेष्ठवर म्हणून घे सर पदवेदार देवा क्लिफर्ड तुज्या याजकान जेजूचे गुट संभ्रमून ताचें जिवीत आमकां ह्या गुटांनी मेळाशें केलें हो यज्ञ तुका भेटून ह्या तुज्या साकराक जेजूचे महिमेवंत मुखामोळ पळोवंक आनी दैवीक जिविताचे संपूर्णायन दादोशी जावंक फावो कर म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वैरशामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय बागी पुनर्जिविताचो बरवो सोवो देलो मरण कोणाकच सुखाना म्हूण आमकां दूख भोगता तरी अमर जिविताची बासावणी आमकां भूसवण दिता सर्वेस्परा तुज्या भावार्थ्याचें जिवीत सरना तें बदलता हें संवसारांतलें बिडार मोडोवन वेता आनी सर्गार सासनाचो निवास तयार जाता देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता Pove dărbaranso सर्वेस्पर तू सणानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उंचरी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता जय उंचरी तुका जय जय उंचरी तुका जय जय बापा कोरोस तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत
आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta sa gudu pergatuya. Sumya Jesu, tujhe maran, amni samarana, tujhe punar jivan po, amni pergana, tuja inyam, Sumya Jesu, बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा, पीटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकरा फादर क्लिफर्डाची काकूळ कर. ताका ह्या संवसारांतलो आयच्या दिसा तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो, तशेंच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळ कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. ओमकार मुरये देवाचे माये सांगाती, भगेवन दमदुतां आनी सब काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजूत पवित्र आत्म्याच्या एकपणा, सर्वोपेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडुंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र, तुझे राज संताय, तुझी खुशी सकाळ जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपडतो रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या वचयता तशें आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबडलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. समेची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये तूं संसाराचे माप काढताय. आमची काकूळ कर.
हे देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या ते म्हजे भितर बाग म्हाका कळना पूण ज्योतिरानस म्हाका भलायकी मेळटली. Somya bhukena miyaya tujhe kandiyanka undo sargi sode somya amka aicha disa yatrikami sarzaunasa basalya तुझ्या आधारार पाथेता तुझी ससाय मागता. सोम्या आम्ही समेस्तल्या दितो विशेवंका उलटून सोडून गेल्या वास्ता यात्रिकामी सर्जावन आसा बसयल्या गावाक पयाण करता तुझ्या आदारार पाथेता तुझी ससाय मागता. काळोखांत आमी पळय करता उजवाड आमचेर फांकय तुझ्या एकाच किरणा वरवीं आमकां तूं वाटा कर. यात्रिकामी सर्जावन आसा आसयल्या गावाक पयाण करता तुझ्या आदारार पाथेता तुझी ससाय मागता. यात्रिकामी सर्जावन आसा बसयल्या गावाक पयाण करता तुझ्या आदारार पाथेता तुझी ससाय मागता. प्रार्थुया. बहुदयाळ बापा, क्लिफर्ड तुझ्या साकरा याजकाच्या हातांतल्यान शासनीक जिविताचें जेवण साबार फावटीं तुज्या भुरग्यांक मेळ्ळां. ह्या जेवणा पासत आनी ताच्या याजकपणा पासत तुका आमी आयच्या दिसा दिनवासता आनी तेंच शासनीक जिवीत मायमेन ताका भोगून दी म्हणून व्हडा बरवशान तुज्या लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावार्थ्यांचे साली प्रमाणे पाळतना धन्या देवाक विश्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या भावाची याजक क्लिफर्डाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सरस्पर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवानपणांत अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंतांच्या जम्यांत मेळो. तशें मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटोवन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोळ्याच्या कांदार शासनीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात ताका फावो जावं.
आमचे गवळी बाप आमच्या संगत आसून देवादेन बाप क्लिफर्ड फर्नांडीसाच्या त्या आदेवसाक सर्गी राजाक वरच्या कार्याक मिसाचें बलिदान तांणी भेटयलें आनी कामा निमती ते आतां अखेर पर्यंत आमचे छोटो रावंक तांकां जायना त्या देखून 2 उतरां उलोवंक ते आशेतात. मोगाच्या फादर ऑल्विन प्रोविन्शियल, फादर मेल्विन एपिस्कोपल विकार, फादर जेरी हांगाच्या आसच्या मोगाच्या कापुचीन फ्रादिनो भावानो, तशेंच हांगासर आयिल्ल्या सर्व मोगाच्यानो प्रत्येक जावन देवादीन याजाक क्लिफर्ड फर्नांडीस हाच्या कुटुंबदारान प्रसंगांत उडल. बापान सांगलें हें मरण बेगीनच आयलां. 50 एक प्राय आमी म्हणटा ती मरची प्राय न्हय म्हणून. पावणशें 80-90 म्हणटा आसतना आमचें दूख इल्लें उणें. तशें एका तरणाट्या याजकान मरचें जावन ताच्या भावा याजकांक वडिलांक आनी कुटुंबदारांक खंडीत एक व्हड नश्ट कशें आमकां भोगता. तरी आमी समजल्या भावार्थाच्या दोळ्यान पळोवंक गेल्यार हो एक लाभच म्हणयेत. कित्याक सांत फ्रांसीस आसिसानच हो एक लाभ कसो आमकां दाखयला. कित्याक ह्या भावाक बेगीन सोम्याक पळोवचें भाग मेळ्ळें. आमी आनीकय राखत जायी आनी थोडीं वर्सां राखत जायी पडना. निमाणें आमी आशेवचें तेंच देवाक रूप पळोवचें, ताच्या सांगाता ससनाच्या ससना जियोवचें. आविलाची सांत तेरेस 8 वर्सां प्रायरच मरोवंक आशेताली गाय. केदाळा एपटी मेळटा गाय म्हाका भाग मरोवंक आनी बापाक सगळीं राजा वचोंक. तशें म्हणटच भावार्थाच्या दोळ्यांनी पळोवंक गेल्यार हो एक व्हड लाभ, व्हड मुनाफो फायदो ह्या आमच्या भावाक आनी ताच्या बराबर आमचें मागणें ताच्या पातकांच्या सुटके पासत आनी ससनाच्या जिविता पासत खंडीत उपकारता म्हणून पवित्र सभेन शिकयता आनी पवित्र पुस्तकाच्या आदारान आमकां आमचो बरोवचो उपजयता. देखून आज एका वाटेन सैमीक तरान आमकां दूख भोगता तें जोगतें त्या पासत आमी एकामेका बुजयता, सांगात दिता आनी हांवूय म्हज्या पडतीन आनी DSSच्या पडतीन ह्या याजकाच्या कुटुंबदारांक वडिलांक याजक भावांक कापुचीन कुटुंबाक हांगासर आसच्या समेस्तांक समेयाच्या उतरांनीच बुजयता. तरी ही बुजावण आमकां आमचो बरवसो सोडोवच्याक समींच आदार दिता. बागी बरवसो जेजू म्हजो उपकार येवंक आसच्या आनंद असो म्हणटा. समियाक ताणें दिसान दीस हातान धरलो. आवय मरयेन नेणट्या बाळाक सदांच हातान धरल्या बरी देवकरिस्तांत ह्या याजाक भावान हातान धरून हेरांक दिलो. आनी आज देखून समियाक रूप पळोवचें भाग ताका फावो जाला आसता. देव कसलीय अडखळ आसल्यार ताची काडून उडोवन दी आनी संपूर्ण सूख ताका दिवन दी म्हणून म्हजें ही मागणें. तुमकां समेस्तांक हांव परत समेच्या उतरांनी बुजयता आनी म्हाका हो अवकाश मेळ्ळ्या देवाकी अर्गां पाठयता. तशेंच वडिलांक अर्गां पाठोवन ससनाचो विशय मागून म्हजीं उतरां अखेर करता. दयाकर बुक्सिया मुखल्या एका कार्यक्रमाक वचूंक आसा देखून हांव फुडें सरतां. देवादेन बाप क्लिफर्ड फर्नांडीसाक श्रद्धांजली अर्पूंक मुखार येतात.
बाप जायल लोपेस. मानादीक प्रोविन्शियल सल्लागारानो कापोचिन याजक भावानो आनी फादर क्लिफर्डाच्या मोगान हांगासर आयिल्ल्या सर कुटुंबदारांनो सैरेदारांनो, आमी पिडे आनी मरणाच्या काळार आसां. कोरोना वरवीं पिडा आनी मरण दिसपडतो विशय जावन गेला. असल्या कश्टां काळार मरण आमच्या दारार आयला. आमच्या भावाक भयण मरणान वेंगला. कोरोना पिडे वरवीं न्हय पूण किडनी फेलियर जावन आमचो भाव क्लिफर्ड फर्नांडीस देवादीन जाला. ह्या वरवीं इगर्ज मातेंत एक गवळी, एक याजक उणो जाला. कापोचीन वर्दीक प्रत्येक जावन कर्नाटका प्रांत्याक एक मोगाळ भावाचें रितेपण जाला. चड करून अप्पर कासरकोटच्या फर्नांडीस गेल्या कुटुंबाक एक अपुरबायेचो पूत आनी मोगाचो भाव ना जाला. आमकां सोमेस्तांक ताच्या मरणान दूख जाला. ताच्या आत्म्याक शांती मागून मिसाचें बलिदान आमी भेटयलां. ताका ताची पातकां बोगोस म्हणून देवा कडेन आमचे मागणे आमी उबारला आनी घडयेन ताची कूड आमी मातयेक लायता. त्या फुडें आमच्या कर्नाटका प्रांतीय वडिलाच्या नांवान, सल्लागाराच्या नांवान आनी कापुचीन भावाच्या नांवान ताका श्रद्धांजली भेटोवंक हांव उबो आसा. म्हज्या वडदीच्या दिसा 2014 वर्सा एप्रिलाच्या 30 तारीखेर फेलिसिटेशन प्रोग्रामा वेळार MC जावन कार्यनिर्वहन केल्लो जावन आसा मानादीक फादर क्लिफर्ड फर्नांडीस. आनी आज हांव ताच्या मरणा दिसा ताका श्रद्धांजली पाठोवन आसा. त्या दीस म्हणजे म्हज्या वर्दीच्या दिसा हांव एक नवो याजक म्हाका ताणें बरें मागलें. आज बाब क्लिफर्ड देवादीन याजक ताका हांव आदेवस मागून आसा. त्या दीस तोय जिवंत आसलो, हांवूय जिवंत आसलो. आज हांव ह्या संवसारांत जिवंत आसा, तो आनी एका संवसारांत जिवंत आसा. त्या दीस ताणें उलयलें आनी हांवें आयकलें. पूण आज हांव उलयतां आनी तो कानांनी न्हय तरी आत्म्यांत आयकता म्हूण हांव पातयेतां. मानेस्त देवादीन जुझे फर्नांडीस आनी मानेस्तीन मार्तीन डिसिल्वा हांचो मालगोडो पूत बाब क्लिफर्ड फर्नांडीस 1917 इसवेंत मार्चाच्या 14 तारीखेर होन्नावरच्या सांसबेस्तेनाक अर्पिल्ल्या अप्पर कासरकोट फिरगजेंत जल्मलो. बाब क्लिफर्डाक 2 भाव आनी 2 भयण्यो आसात. आपलें प्रायमरी शिकप गव्हर्मेंट स्कूल कासरकोटांत, हायस्कूल शिकप आरोग्य माता स्कूल गुंडीबाळांत, ह्या वेळार तो बोर्डिंगांत आसलो. PUC शिकप एलोशियस कॉलेज मंगळुरांत आनी BA डिग्री मैसूर युनिवर्सिटींत ताणें जोडली. याजकी तरबेती जोडल्या उपरांत 2002 वर्सा तांकां वर्द मेळ्ळी आनी वर्दी उपरांत थोडो तेंप बाल येसू निवास चिकमंगळुरांत आपली सेवा दिवन उपरांत सेंट अँटनीस चर्च गंगोंडहळ्ळी हांगासर 3 वर्सां ट्रेजरर तशेंच एसिस्टंट प्रिंसिपल जावन तो वावुरलो. ह्या मदें बेंगलोरांत आसतना आपलें B.Ed शिकप ताणें केलें. 2005 इश्वेंत एका वर्साच्या अवधेक क्लारा विहार पोतनालांत फिरगस विगार तशेंच स्कूल प्रिंसिपल जावन ताणें सेवा दिली. 2006 ते 2016 वर्सा म्हणजे 10 वर्सां ACC विहार शिरवाडांत हांगासर थोड्या वर्सां मेंबर जावन आनी थोडी वर्सां सुपिरियर जावन वोकेशन प्रमोटर जावन ते वावुरले. उपरांत 2016 वर्सा तो 2019 वर्सा म्हणसर सेंट अँटनीस चर्च होसनगर हांगासर विगार तशेंच वडील जावन तांणी सेवा दिली. ते उपरांत परत 2019 मेयातावन 2020 नोव्हेंबर पर्यंत परत शिरवाडांत सुपिरियर तशेंच वोकेशन प्रमोटर जावन तो सेवा दिवन आसलो. ह्या संदर्भार बेलगांवांत तो रेतीर दिवन आसतना ताची भलायकी बिगडली आनी तुर्तान ताका बेळगांव हॉस्पिटलाक व्हरचें पडलें. थंयसर
थोडे दिसांची चिकित्सा गेले उपरांत चड बरी चिकित्सा लाभचे पसून प्रांतीय वडिलांन ताका मँगलोरांत फादर मुल्लर्स हॉस्पिटलाक आपयलें आनी सेंट एन्स फ्रायरींत ताका वर्गावण केलें. थोड्या तेंपा उपरांत थोड्या दिसां खातीर घरा विशय घेवचे खातीर तो गेलो आनी थंयसर लॉकडावन आसले वरवीं लॉकडावना संदर्भी घरा आसल्यान ताची चिकित्सा होन्नावरच्या हॉस्पिटलांत ताणें करची पडली आनी थोड्या दिसां आदीं ताची भलायकी चड बिगडली आनी परत ताका फादर मुल्लर्स हॉस्पिटलाक हाडिचें पडलें आनी पोरच्या दिसा सोमारा ताणें प्राण सोडलो. घरा आसतना आमच्या प्रांतीय वडिलान ताची भेट केला वा फोनार ताचे भलायके विशयांत खबर काण घेतला. तशेंच होन्नावरांत आसचे आमचे कापुचीन भाव फादर सुदीप संतान, सल्वादर रुसार, फादर एडविन मोनीस साध्य जाताना ताका भेट दिवन संदर्भ मेळतना ताका मेळोवन ताच्या भलायके विशयांत ताणें खबर काण घेतला. हाचे की चड प्रत्येक जावन फादर क्लिफर्डाच्या कुटुंबादारांनी आवयन भयण्यांनी भावांनी ताची भोव चड ताका कॅर काण घेतला, ताची सेवा केला, ताच्या कश्टांत ताच्या पिडेंत सांगात दिला, निमाणे घडये पर्यंत तांच्या संगातांत ती रावल्यांत ताची जतन ताणें घेतला. ह्या पसोत प्रांतीय वडिलाच्या नांवान आनी सोर कापुचीन याजकांच्या नांवान फादर क्लिफर्डाच्या आवयक भाव भयणीक आमी आभार मानता, देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या भावाक आनी तुमच्या पुताक तुमी सांगात दिला, सेवा केला, जतन घेतल्या. देव तुमकां बेसावांनी बरो, देव बरें करूं. फादर क्लिफर्डा विशयांत एकाच उतरान आमी सांगचें जाल्यार तो एक बरो गवळी. एजेकेल प्रवाद्यान जें प्रवाद केल्लें, देव म्हणटा हांव तुमकां म्हज्या काळजा सारको गवळी दितलो. आय विल गिव यू शेपर्ड आफ्टर माय ओन हार्ट. आनी तसलो जेजूच्या काळजा सारको एक गवळी तो जावन आसलो. एक गवळी आपल्या हिंडा पसोत, बोकऱ्यां पसोत, बोकऱ्यांची जतन घेता आनी तांकां पोशण दिता. ह्यो दोन संगती फादर क्लिफर्डाच्या याजकी जिवितांत आमी पळोवंक शकता. ताणें पोशण केलें आपल्या बोकऱ्यांची हिंडाची देवाच्या उतरान आनी आपल्या हिंडाची ताणें जतन घेतली एक गवळी जावन गवळी वावर करच्यान. सबार कडेन रेत्युरो दिवंक तो वेतलो. बाब क्लिफर्डाक देवाचें उतर परगट करचें विशेश देणें आसलें, मात्र न्हय तें परगट करूंक चड आनी चड उर्बा आसली. शर्मा वेळार फादर बॅप्टिस्टांनी त्याच्या विशीं उल्लेख केलो. ही वॉज एन इटिनरंट प्रिचर म्हणून एक याजक म्हणालो त्याच्या विशयांत. सबार कडेन रेतिरो दिवंक तो वेतलो. सबार याजक ताका कारबारान जावन बेलगांव डिएसीजन जावन ताका आपयतले. ताचे शर्माव इतले प्रभावीत आनी अर्थाभरीत आसले की ताका लोक शर्माव पाद्र्याब म्हूण आपयतले. आमच्या गांवांत शर्मा पाद्र्याब म्हळ्यार बरो शर्माव दिवचो पाद्र्याब म्हणून असल्या नांवान ताका ते आपयतले. आपणाक आसली देवाच्या उतराची जणवाय ताणें उदारपणी आपल्या परजे संगी वांटून घेतली. देवाच्या उतराच्या प्रेरणान ताणें साबार जाणांची मोना देवा सरशी ओडल्यांत, साबारांची काळजां ताणें जिखल्यांत. ह्या वरवीं ताणें एक गवळी जावन पोशण दिलें. दुसरें एक गवळी जावन ताणें जतन घेतली. होसनगर फिरगजेंत आसतना जावं, शिरवाडांत आसतना जावं, बँगलोरांत आसतना जावं, जायतो गवळीक वावर ताणें केला. आपल्या फिरगजेक मात्र सीमीत जायनासतना बगर हेर फिरगजांनी विगाराच्या अनुपस्थिती वेळार फिरगज चलोवन व्हरतलो. गर्भेजमेतां करूंक, पिडेस्तांची भेट करूंक आनी इतर गवळीक वावर करूंक तो सदांच तयार आसलो आनी उर्बेन तो वेतलो. बेलगांव, कारवार, सिरसी तशेंच जाळहल्ली, बँगलोरांत सयत सबार फावटी वेगवेगळ्या संदर्भार मिनिस्ट्री करूंक तो गेला. गवळी वावर ताणें दिला. त्या फिरगज विगारा कडेन ताका बरो संबंद आसलो. परत परत ताका ते आपयतले. जाळहळ्ळीचो एक पाद्र्याब फादर आरोग्यदास, ताचे कडेन ताचे संबंद इतलो आसलो की ताच्या घरा येवन 4 दीस तो रावल्लो आसा खंय. फादर बॉनवेंचर
अप्पर कासरकोटचो विगार जावन आसतना आपल्या पयल्या वर्सा सेमिनरीक दांड दिल्लो पयलो भुरगोच फादर क्लिफर्ड म्हूण ताणें सांगलें. याजक जाल्या उपरांत खंयसर फादर बॉनवेंचर सेवा दिवंक गेलो गी त्या सर फिरगजेनी फादर क्लिफर्डान येवन गवळी वावर करूंक ताका कुमो केला म्हणून फादर बॉनवेंचर म्हजे कडेन पोर म्हणून आसलो. ह्या वरवीं ताणें एक गवळी जावन बरो गवळी जावन आपल्या हिंडाची जतन ताणें घेतल्या. फादर क्लिफर्डाचो एक इश्ट पाद्र्याब सेंट फ्रांसीस प्रॉविन्स केरळाचो प्रस्तुत रोमांत आपलो वावर दिवन आसा. तमिळनाडूंत फायनल प्रोफेशनाच्या प्रिपरेटरी कोर्स जाताना तांची इश्टागत जाल्ली आनी ह्या आपल्या इश्टा विशयांत मॅसेज करून ताणें काल म्हाका मॅसेज गेल्या इंग्लिशांत. ही वॉज अ फॅन्टॅस्टीक फ्रेंड टू मी. ही इज अ पर्सन हू कूड कॉन्कर अदर्स विथ हिज ब्युटिफूल स्माईल, one who never hurt others even when others offended him. I saw a true brother in him who convinced me that even today brotherhood exists. Father Basil, Rome. हे जावन आसा फादर क्लिफर्डाचे जिविता विशयांत एक ल्हानशी झळक. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आमी पिडा मागोवन काडून घेना, ती येता. कशें कित्याक ह्या सवालाक जापना. एकत आमी ती सोसून वरीजे वा ती पिडा गूण जावचे बरी, परत भलायके बरी जावचे बरी आमी प्रयत्न करीजे, वखद करीजे. साध्य तर भलायके बरीच जाता, ना तर मरणाक बली जाता. असली गत परिस्थिती आमच्या भावाची जावन आसली. फाटल्या थोड्या वर्सांनी तो अस्वस्थ जालो. डायबेटीस ताका आसलें. ताच्या दोळ्यांची दिश्ट उणी जावन आयली आनी क्रमेण दोनी ताच्यो किडन्यो फेल जाल्यो. डायलिसीस करूंक पडलें. हें सरू ताणें सोंसलें. तांगता पर्यंत सोंसणिकायेन ताणें सोंसलें. पूण निमाणें कितेंच सादिनातल्या वेळार मोरणाक खालतीमान ताणें घालें. मोगाळ बाबा, तुका आदेवस मागच्या ह्या वक्ता देवाचें उतर जें तुवें कळमीत नासतना परगट केलें, त्याच उतरांनी तुका श्रद्धांजली पाठयता. तिमोथीकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत सांत पावलाची उतरां. इफ वी एंड्योर विथ हिम वी विल ऑल्सो रेन विथ हिम. इफ वी डाय विथ हिम वी विल ऑल्सो लिव विथ हिम. जर आमी ताचे संगी कश्टातां ताचे संगी आमी राजवट चलयता. जर क्रिस्ता संगी आमी मरता ताचे संगी आमी जियेता. खंडीत जावन मोगाळ बाबा, ह्या संवसारी तूं जेजू खातीर जेजू सांगाता तूं कश्टलोय, पिडेंत कश्टलोय, आनी फुडें आनी मुखार सर्गार त्याच जेजू संगी तूं सासनाक आनंदांत जिये. आदेवस बाबा, आदेवस तुका. आंज बडवे तुका आपोवन व्हरूंक येवं. आदेवस बाबा तुका. सांत फ्रांसीस आनी सोर सांत भक्त तुजे पासत विनंती करूं. आदेवस बाबा, आदेवस तुका. मोरी माय आनी जेजू क्रिस्त सर्गार तुका स्वागत करूं. आदेवस बाबा, आदेवस तुका. आनी सर्गीचो बाप तुका दवरलेलें तें मुकुट सर्गीचें इनाम फावो करूं. आदेवस बाबा, आदेवस तुका. बाप जॉयल लोपेसा द्वारे बाप क्लिपर फर्नांडिसाच्या याजकी जिन्येची सोलोवन आयिल्ली जियेल्ल्या वाटे विशयंत आमी भरपूर तरान आयकलें. पूण हांव चिंता हाच्या की वर्त्या रितीन खंडीत जावन तुमी हांगा हजर आशिल्लीं बाप क्लिफर फर्नांडिसाक लागशिल्ल्यान आनी कुटुंबाची तुमकां मस्तू जाणांक ताचे विशयंत उलोवंक खंडीत जावनी आशा आसा. जाल्यार हांगासर तुमच्या सर्वांच्या नांवी तुमच्या कुटुंबाचो याजक आमचे सांगता आसा बाप रेमंड फर्नांडीस. तो आतां तुमच्या मुखार. मोगाचे न्हू देवादीन फादर क्लिफर्ड फर्नांडीसाच्या कुटुंबाच्या नांवान हांव ताचो कजन भाव दोन उतरां उलोवंक आशिता. पयलें तर हांव देव बरें करूं म्हणटा. हे मरणाचे मीस भोव अर्थ बरे तरेन केल्या मंगळूर दिसाचो मोगाचो गवळी बाप पिटर पॉल सायडानाक तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्या भावा विशयांत शेरमावार भोव अर्थ बरीत उतरां सांगलेल्या भोवमानदीक आमचो मोगाचो आमचोच मोलकोडचो फादर बॅप्टिस्ट तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा आमच्या कुटुंबाच्या तर्फे.
विशेष रितीन मोगाच्यान हांव देव बरें करूंक म्हणून आशेतां. ह्या कर्नाटकाच्या प्रोविन्साच्या वडील जावन आसा फादर ऑल्विन डायसा. तांणी जायते फावटी आमच्या भाव क्लिफर्डा बरो नासलेल्या वेळार ताच्या कुटुंबाक भेट दिल्ली म्हणल्यार हांवें आयकल्लें आसा. आनी ताका हॉस्पिटलांत दवरूंक तांणी जायते कुमक केले आसा. तर फादर आमच्या भाव क्लिफर्डाच्या कुटुंबाच्या नांवान आनी आमच्या सगळ्या सोयऱ्याच्या धैर्याच्या नांवान हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां आभारी जावन आसा. तशेंच कर्नाटक प्रोविन्साचो विकार फादर पाऊल मेल्विनाक हांव तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. केन्ना कोडयाळ हॉस्पिटल फादर मुल्लर्साक हाडलेल्या वेळार जायते फावटी ताणें आदार दिल्लो आसा आनी ताच्या कुटुंबाकय ताणें भोव रितीन धैर्य आनी बळ दिल्लें आसा. तर फादर म्हजे नांवी आनी फादर क्लिफर्डाच्या कुटुंबाच्या नांवी तुमकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी आभारी जावन आसा. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा फादर क्लिफर्ड जेन्ना फॉर्मेशन हावसान जॉयन जालो त्या दळातावन आसलेल्या सौर प्रोविन्शियलाचो हांव उगडास करता. सौर कावन्सिलर्साचो उगडास करता. ताका स्पिरिच्युअल रीत तयार केल्या स्पिरिच्युअल डायरेक्टराचो हांव ह्या वेळार तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच फॉर्मेशन हावसांत आसता सर फॉर्मेटर्स आनी ताका आदार दिल्या सगळ्या कम्युनिटींत जे कम्युनिटींत तो आसलेलो त्या कम्युनिटीच्या भावांचो हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच ह्या ताच्या अंतीम विदाय मागच्या रितीन पात्र घेतला तुमकां सोर हांगासर आसा याजक बाबांक सोर धार्मीक सिस्टरांक आनी सोर ताच्या कुटुंबादारांक आनी सोयऱ्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची बेसावा तुमचेर मागता. आनी तशेंच ही आज हे मोर्नाची रीत बोवार्थाबरीत रितीन मांडून तयार केल्या ह्या कुटुंबाच्या ह्या परंगी पेटेच्या ह्या कॉन्व्हेंटाचे वडील फादर जेरी आनी तशेंच हांगासर आसा सर नोविसांक आनी कॅन्डिडेट्स आनी सगळ्यांक हांगासर आसा याजकांक आनी डायरेक्टली आनी इनडायरेक्टली जे भाव भयणींनी आदार दिल्ले आसा आमच्या भाव क्लिफर्डाक तुमकां समेस्तांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच भाव क्लिफर्ड ताणें म्हणची उतरां आसलेलीं कन्नडान सेर्मावार इल्लिरोदो सुಮ್ಮನೆ अल्लिरोदो नಮ್ಮನೆ. हर एक फावटी तो कन्नड सेर्माव सांगतना ताणें म्हणची उतरां जावन आसलेलीं इल्लिरोदो सुಮ್ಮನೆ अल्लिरोदो नಮ್ಮನೆ आनी ही सत जावन आसात. आज तो आमी चिंतां ताच्या बापाच्या घरा थंयसर गेल्लो आसा. फादर क्लिफर्ड तूं देवा बापा तावन आनी तशें सान फ्रांसीस आसिसांत जायती बेसावां तुज्या प्रोविन्शियलाचेर आनी तुज्या ह्या कॉंग्रिगेशनाचेर मागून धाड. तशेंच आमच्याय कुटुंबाचेर तूं मागून धाड. सर सगळ्यांक हांव एकाच उतरान देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां आपयता मनवेल ताचो भाव मनवेलाक श्रद्धांजलीचे फुलांची काणीक अर्पण. देव बरें करूं तुमकां समेस्ता. कर्नाटका प्रांत्याचे सहाय्यक वडील जावन असे तशेंच मंगळूर DCCचे धार्मिकांचे एपिस्कोपल विगार जावन असे मानादीक बाप पाऊल मेल्विना जावन दिन वचनेची उतरां. फ्रांसिस्कन कापुचिन फ्राद क्लिफर्ड फर्नांडिसाक आदेस मागून ताका सस्नसो विशय मागून येवकरिस्ताचें बलिदान आमी पेटयलें. ह्या संवसारांत आसतना ताचो मधुर तळो सुवार्ता प्रगट करूंक वापरलो. आज देवा समकर ताच्या हजरपणांत देवाचें मुखामळ पळोवन देवाची महिमा गजयत आसतना दिनवसाच्या बोगणांनी थोडी उपकार आठवची उतरां उलोवंक हांव आशेतां. पयल्यान पयलें आमी देव बरें करूं म्हणटा आमच्या प्रांतीय वडील मनादीक बाप ऑल्विन डायसच्या तर्फेन आमच्या गवळी बापाक. काल फादर क्लिफर्डाच्या मरणा विशयांत ताका खबर दिल्ल्या वेळार आज 10 वरांस ताका आनी एक अपॉयंटमेंट आसलें पूण तें अपॉयंटमेंट ताणें मुखार फाटीं करून आयच्या दिसा हांगासर येवकरिस्ताचें बलिदान पेटोवन फादर क्लिफर्डाक खातीर मागोवन कुटुंबा खातीर मागोवन आमकां सर्वांक बुजवण्याची उतरां पाठोवन ते गेल्यात. तांच्या गवळी वावरांत आमी तांकां बरें मागतना देव बरें करूं म्हणटा. हे घडये उपकार आमी बावडूंक जाय आमच्या प्रोविन्शियल बापाचो प्रांतीय वडील मनादीक बाप ऑल्विन डायस हांचो. फ्राद क्लिफर्ड फर्नांडीस पिडेंत आसतना
अस्वस्थ आसल्या वेळार मस्त हुस्को आमच्या वडिलान व्यक्त केल्लो आसा. तवळ तवळ कागदां बरयल्लीं आसात. म्हाका कळीत आल्ल्या प्रमाणे ह्या जानेवारींतावन आज पर्यंत 4 पत्रां म्हणी ताणें बरयल्यात. ताची भलायकी जगासायन सांबाळूंक, बरी चिकित्सा काणघेवंक. ताचे उपरांत मरणाची खबर आयिल्ल्या उपरांत फादर क्लिफर्डाचें मोर्न घरा व्हरूंक एक विशेष परवानगी तांणी दिल्ली आनी उपरांत हांगासर हे मोर्न बऱ्यान जावच्या खातीर मस्त सलाह सुचन तांणी दिल्यांत. तांकां आमी आभार मानता. फादर क्लिफर्डाक ताच्या मरच्या पयलें सांतान्ना फ्रायरीक सांदो जावन येवचे ते एक वर्गवण आसलें. पूण सांतान्ना फ्रायरींत ताका एक दनपारांचें जेवण आनी 2 वरांचो सुशेग मात्र लाभलो. उपरांत 2 दीस मुल्लर्स आस्पत्रेंत ताचो अंतीम प्राण गेल्या उपरांत आमकां एक मानसीक बळ दिल्लें आमच्या प्रोविन्शियल बापान. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या ह्या मरणाच्या मिसा वेळार श्रमावूं दिल्ल्या मनादीक बाप बॅप्टिस्ट रॉड्रिगस, श्रद्धांजली अर्पिल्ल्या मनादीक बाप जॉयल लोपेस, कुटुंबा तर्फेन श्रद्धांजली पटोवन बुजवण पटयल्ल्या तशेंच उपकार आठयल्ल्या मनादीक बाप रेमंड फर्नांडीस आनी हांगासर कारवार दिसचे थोडे ह्या जागांक हांव पळयतां. तुमकां सगळ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. ही मरणाची विधी हांगासर भोव सूक्ष्मायेन वेवस्था करून मांडून हाडल्या. हांगासर वडील मनादीक बाप जेराल्ड लोबो, तुमकां तुमचो आमी उपकार बावडता. फादर क्लिफर्ड मुल्लर्स हॉस्पिटलांत आसतना डॉक्टरांनी आस्पत्रेच्या सिबंदींनी आमकां मस्त सहकार दिला. प्रत्येक जावन आमी उपकार बावडता. सिस्टर जॅनेट असो आनी सांगातास आमचो कापुचीन फ्राद मुल्लर्स हॉस्पिटलांत थंय चॅपलीन जावन सेवा दिवन आसा. फ्राद जॉर्ज डिसोजा, तुमकां आमी आभारी जावन आसा. आनी आमी देव बरें करूं म्हणटा फादर क्लिफर्डाच्या कुटुंबाक, क्लिफर्डाची माय, भाऊ भयणी, कुटुंबाची तुमी दिल्ल्या हर एक सहकाराक आनी आदाराक आनी निमाणे सर्व कापुचीन फ्राद भावांचो उपकार हांव पाठयतां आनी दिनवसण्याची ही 2 उतरां अखेर करता. भोव दयाळ बापा, आमच्या भावा फादर क्लिफर्डाचो ओत्मो आमी तुज्या अधीन करता. क्रिस्त थंय मेल्ल्या सगळ्यां बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्त सांगता पुनः जिवंत जातलो म्हूण तिरबोरवशान पातयेता. ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या साकराक सबार धेण्यांनी तुवें भरलोय. अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्त थंय भक्तांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली. देखून आमी तुका दिनवासता. सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तूं काकुर्तीन मानून घे. तुज्या साकराक फादर क्लिफर्डाक सर्गींचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसाव तीं भावार्थांच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिशी कर. अशें क्रिस्ताचो हें पावोवन तुज्या सांगाता आनी आमच्या भावा बराबर आमी सगळीं सदां काल जियों. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. देवाच्या भाग्यवंतानो, फुलां दोरा फुलां ताच्या आदाराक येया. सर्वेस्पराच्या दुतानो ताका मेळोवन घेया. ज्ञाताच्या स्वागत दिवून परमेश्वरा दितो करा.
देवदूत तुका वैकुंठान घेवन व्हरून तुझ्या येण्या वेळी रक्षाशी तुका स्वागत करू आणि सर्गींच्या जेरुसाल्या शहरांत ओरण पावू देवदूत तुका वैकुंठान घेवन व्हरू तुझ्या येण्या वेळी रक्षाक्षी तुका स्वागत करू आणि सर्गींच्या जेरुसाल्या शहरांत ओरण पावू दायकरन समेस्तानी समित रेखतीन सर्वेचे Jesus.
सस्नाक सोम्या जेजू क्रिस्ता 3 दीस फोंडांत विशय घेवन तुजेर विश्वास दवरल्यांचे फोंडू तुवें पवित केले. अशें जरी कुडी निकेपूंक ते उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचो बरवसो वाडयतात. हे आमचे प्रार्थन मानून घे. ह्या फोंडांत तुज्या साकरा फ्राद फादर क्लिफर्डाक शांत विशय मेळूं. तुमचं आमचें पुनर्जीवनपण आनी जिवीत देखून ताका पुनर्जीवन करतस तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान सासनाक प्रकाश बगोवंक ताका फावय. तुमची येताय आनी तूं राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या बाबा फ्राद क्लिफर्डाक ह्या जिवितांतलो आपल्या शशीं देवान आपयलो. देखून मातयेन केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी विनाशी करतलो. देखून आमच्या भावाक सोम्याच्या अधीन करुया. सोमी आपले शांतीन ताका वेंगो आनी निमाणे दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करूं. आमच्या भावा क्लिफर्डा बसत आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हळें, हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत. म्हाका सत मानता तो मरस जाल्यारय जियेतलो आनी म्हजें तें जियेता आनी म्हाका सत मानता तो ससनाक मरचो ना. लाजराच्या फोंडांत रडलो सोम्या, आमची दुखां पसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवीत दिलें, आमच्या भावाक सासण्याचें जिवीत दी. आपले पाप रडल्ल्या सोराक तुवें सर्ग बसयलें, आमच्या भावाक क्लिफर्डाक तुज्या राजांत घे. आमच्या भावाक क्लिफर्डाक पयस नानावरी नितळ केलें आनी पवित्र तेलान तुवें ताका मागलें. ताच्या भाग्यवंतां जम्याक ताका एकठांय. आमच्या भाव क्लिफर्डाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस जाल्या. भाव ताच्या बुजवणेन आनी साश्टीक जिविताच्या भरवशान आमकां धैर्य दी. आमच्या भावा क्लिफर्डा बसत आमी मागता आसतना दुखेस्त कुटुंबा बसत आमी मागुया आनी सर्व ताच्या मोगाच्या बसत मागुया. सर्वेस्वर देव ताका बुजवण शांती समाधान दी. आमच्या बापा सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना. तुज्या मेल्ल्या साकराची तूं काकूळ कर. आपल्या करण्याची शिक्षा ताका दिवंक नाका, कित्याक तुजी खुशी पाळूंक ताका मौन असलें. खऱ्या भावार्थान हांगा ताका भावार्थां थंय एकवटयलोय. तेच परी तुज्या काकुळतीन सर्गी देवदूतांच्या वरांत ताका स्वागत मेळो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरूं. देवा, तूं भक्ती भरीत मागण्यांक कान दिताय. आज भक्तीन निकेपिल्ल्या ह्या तुज्या साकरा फ्राद फादर क्लिफर्डाक विंचलेल्यांच्या सांगाता सर्गींच्या सुखांत वांटोला पळय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. ससना सोविशे सर्वेस्वरा आनी निरंतर प्रकाश ताचे वांगड
Calvary, what the